गावागावांनी लोकांक त्रास जाल्लेले आसा. सगळ्या लोकांनी न्यूज सोशल मिडियासून तांकां न्यूज मेळिल्ली आसा की अशे तरेन त्रास जाता लोकांक. सो हेजो उपाय कितें तरी आसूंकूच जायो आनी तो लोकांक खबर आसा उपाय कितें तो. आनी तो ताका उत्तर मेळटलेंच सरकाराक. कळ्ळें. हितून बरी वाट काडूंक जाय ती टायमार ती काडपाची आसता ना. लेट कमार येता ताका चड हें नासता. टायमार एक्शन्स जावंक. दुसरें तुका विचारूंक सोदता हांव, तुमी त्या हितून थ्रेश होल्डाचेर पावलेले आहा पळय, 40 क्रॉस केला तुमी, 40 क्रॉस. जेन्ना आमी चिमला पयलें 44, मिराबाग पयलें 49 जाल्ले. 49. हाफ सेंचुरी मारता अशें दिसता म्हाका. ज्या तरेन आमचे पळय आतां जे आसा हे जे वयर बसलेले आसा मिनिस्टर्स जावं चीफ मिनिस्टर जावं एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर्स, ते खंय तरी आमकां प्रोएक्टिवली जे तेंच्यांनी प्रोसिजर्स करूंक जाय आसले. आमी सगळ्यो कंप्लेन लॉन्च केल्लेले आसा इच फोरमाक. प्रोएक्टिवली तेंच्या कडसून इन्क्वायरी